आम्ही भुरगेपणा सावन ऐकलां आमचो परिसर असता तो सांबाळून दवरपाक जाय. जे आमचे पर्यावरण असता ते आमी सांबाळून दवरपाक जाय. जे डोंगर आसात, जे झाडां पेडां आसात ते आमकां फुडले पिळगेक लागून सांबाळून दवरपाक जाय हे आमी स्कुलान शिकल्यात. आनी आतां आमी एक अशे जाग्यार आसात ज्या जाग्यार डेव्हलपमेंटा खातीर हे आतां खणलेले आसात. हे जे डोंगर आसात ते कापलेले आसात. आमी अशे भुरगेपणांत आयकलां की जे डोंगर असतात ते डोंगर म्हटल्यार उदकाच्यो टाकयो. हो जो पावस येता पावसान ते उदक सगळे डोंगरांनी भरता आनी मागीर जेन्ना मे म्हयन्याक बी जेन्ना पावस आसना म्हणल्यार जेन्ना उदकाची शॉर्टेज आसता तेन्ना ते डोंगर खंय तरी झऱ्याचे मार्फत ते उदक भायर सुट्टा. पूण आयज आमी एक अशा जाग्यार आसात ज्या जाग्यार तुमी पळोवंक शकतात हो जो डोंगर आसा तो कंप्लीट कापलेलो आसा. हांगा रस्त्याक लागून हायवे एक्सपांड करपाक लागून हे तुमी पळोवंक शकतात. पूण ह्या डोंगरान जे आयज उदक भरून उरपाक साठोवन उरपाक जाय आशिल्ले ते झरे आयज कशे व्हांवून वयतात तेजे आमी बेस्ट एक उदाहरण तुमकां दितात. आमकां पयलीं दिसलें खंय तरी पायप फुटलां म्हणून खंय पायप फुटलें तें पळोवपाक लागून बेश्टीत आमी पळयलें जाल्यार ह्या डोंगरांतल्यान भायर सरता ते बारीक बारीक झरे ते सगळे सकयल वचोन सारके अशे पायप फुटलेले इतले उदक व्हांवता. ते सगळे आमी तुमच्या मुखार दाखयतले. आतां प्रश्न येता आमकां पर्यावरण राखपाक जाय म्हणून बुकांनी शिकयल्लें ते पर्यावरण आमी खरेंच राखतात काय? हे डेव्हलपमेंटाच्या नांवान आमी पर्यावरण राखोंक पावतात काय? आनी जो सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट म्हणटात तो सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोंयान जाता काय असो प्रश्न परत तयार जाता.